मोगाच्या बाबिणेनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आज पयस बाबा घेवन पेद्रू आनी सांपावलीचे परब आचरण करनासा. ह्या जनसा सुरिल्ल्या इगमतेचे बळादीक खांबे हांचे वरवीं सुरविल्ली गजमतां बेगीनच वाडली आनी बळादीक जाली. आज तांचे फेस्त आमी आचरण करन तांचे बरी आमी क्रिस्ताची फाटलाव करयन आमचे पयसभा बळादीक करूंक जाय आनी क्रिस्ता साक्षी जावन जियोंक जाय म्हणून आमकां पयसभा उलो दिवन आसा. आज आमी तांचें जिवीत नियाळया आनी तांची देख घेवन आमच्या जिविता मुखार कशें पयसभा बळादीक करूं जाता वाडोवंक जाता तें आमी नियाळया. सान पेद्रू पागी जावन आसलो जेजू ताका आपयता हे म्हज्या फाटल्यान हांव तुका मनशाचे पागी करता. ही उतरां आयकून घेवन सान पेद्रू सगळें सांगता जेजूच्या फाटलाव करता. 3 वर्सां जे सांगता तो जियेता ताची शिकवण आयकता पिडेस्तां बरें करचें पळयता अजापा जिमितां करचें पळोवन घेवन ताका जेजूचेर अखंड पातयेण्यानी विस्वास येता. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जेजू आपोस्तलां विचारता तुमी म्हाका कोण म्हणटात. तेवळ पेद्रू सांगता तुज्यान आसा क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. आनी ही जबाब आयकून घेवन जेजू संतोश पावता आनी पेद्रू सांगता पेद्रू तूं खडापतो आनी ह्या खडपाचेर म्हजी पयसभा हांव बांदतलो अशें जेजू पेद्रूक सुविस्ता. पयसभेचो पयलो वडील जावन पापसाहेब जावन पेद्रू भिवकुरो जावन आसलो. जेच्या जिवितांत स्मरण आयल्या वेळार 3 फावटी ताका नेगार केल्लें जाल्यार जेजू पेद्रूक दुरसाना ताकाच आपलो प्रतिनिधी जावन विंचून काडता. जेजू 3 फावटी पेद्रू विचारता तूं म्हजो मोग करता गे म्हणून आनी 3 फावटी पेद्रू सांगता सोम्या हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. तवळ जेजू पेद्रू सांगता चरय म्हज्या शेडयांक आनी चरय म्हज्या बोकऱ्यांक. ह्या उतरां मारिफत जेजू पेद्रूकूच नेमता पयसभेचो वडील जावन आनी अशें पेद्रू जेजून दिल्ली जबाबदारी मोगान स्विकार करता. सुरिल्ली गजमतां बऱ्या तरान तो पळयता सुवार्ता प्रगट करता आनी विविध पयसभे भेट दिवन हे सुरिल्ली गजमतां तो बळादीक करता. उपरांत रोमा शहरांत तो वेता थंय सुवार्ता प्रगट करता. थंय ताका दगदणी बोगूं मेळटा जेलाची शिक्षा मेळटा आनी थंय तो कुर्सार मरून जेजूक आनी पयसभेक साक्ष दिवन घेवन पयसभा तो बळादीक करता. हें जावन आसलें जिवीत सान पेद्रूचें. तशेंच सान पावलू जावन आसलो एक फारे जेव शिकपी मनीस पूण क्रिस्तांवांत तो दग दितलो. क्रिस्तांव धर्म ह्या संवसारांत कोणेंच पाळूंक नजो म्हणून क्रिस्तांवांक तो दग दितलो तांकां जेलांत हाडून चेपतलो. आनी अशें एक दीस दमास्का म्हणल्या शहराक थंयच्या क्रिस्तांवांक धगधूंक वेतना वाटेर जेजू ताका दिश्टी पडटा. ताचेर उजवाड फांकयता आनी तो धरणी शेवटता. ताका आयकता एक ताळो सावला सावला तूं म्हाका कित्याक दग दिताय. सावर विचारता तूं कोण. तवळ जेजू ताका सांगता हांव जावन आसा जेजू तूं म्हाका दगदून आसाय. ही उतरां आयकून घेवन हो ताळो आयकून घेवन सान पावलूचें जिवी परिवर्तन जाता. तो दमास्काक वेता आनी थावन घेवन पयसनान घेता. उपरांत सगळें आपलें जिवीत क्रिस्ता खातीर आनी पयसभे खातीर तो समर्पिता. सान पावलो विशेश करून अन्य जातीच्या लोकां मदें वेता थंय सुवार्ता प्रगट करून ताका क्रिस्ताची वळख दिवन घेवन थंय तो पयसभा बांदून हाडटा. उपरांत रोमा शारांत तो वेता आनी थंय ताका मार्तेरपणाचें भाग फावो जाता. आपल्या जिवाचें बलिदान भेटोवन क्रिस्ताक आनी पयसभेक साक्ष दिवन घेवन तो पयसभा बळादीक करता. अशें सान पेद्रू आनी सान पावलोन जेजूच्या फाटलाव करयेन सुवार्ता प्रगट करयेन पयसभा वाडयली आनी चडयली आनी आपलें रगत व्हरोवन घेवन क्रिस्ताक आनी पयसभेक साक्ष दिवन घेवन ताणें जेजूचो फाटलाव केलो आनी आमकां वर्ती देख दिल्ली आसा. तर आज आमी तांची परब आचरण करतना जेजून आमकां आपयला ताचो फाटलाव करूंक ताका साक्षी जावन जियोंक. तर सान पेद्रू बरी आनी सान पावलो बरी आमी जेजूच्या फाटलाव करया. क्रिस्ताची वळख आमी हेरांक करून दिवया आनी क्रिस्ता साक्षी जावन जियोया आनी आमची पयसभा बळादीक करया. अशें करूंक आयची परब आमकां हो संदेश पाठोवन आसा. तुमकां सर्वांक सान पेद्रू आनी सान पावलोची बरी परब हांव मागतां.